थँक्सफूल टू द ट्रेल ब्लेझर फाउंडेशन ही जी ॲम्ब्युलन्स हिने हाडल्या खरी गरजेची गरज आसली वास्को खातीर मुरमगांव खातीर कित्याक खूब डिफिकल्ट आसलें जे तुमी आतां केसीस जे पळयता कुत्र्यांचे मदीं खंय तरी ते बरे ना जाता आनी खंय जाता आनी आमचे लोक पावना थंयसर पूण तेंच्यांनी जी ॲम्ब्युलन्स हाडल्या खरेंच बरी गजाल आनी सगळे आपणा आपणाच्या फिल्डान एक बरे बिझनसमॅनूय आसा कोण आमचे जॉब करपी ती आसा आनी खंय ना ती आपणाचो एक टायम काडून हो एक सपोर्ट करता एक आमच्या वास्कोकारां खातीर मुरमगांव खातीर तो खरी बरी गजाल आनी अशेंच तांकां लोकांनी हेल्प करपाचें तेंचे खूब डिफिकल्टीज आसा जे रिक्वायर्ड क्लिनीक तेंच्यांनी एक क्लिनिका खातीर आमकां एक हें केल्लो आसा प्रस्ताव घातलेलो आसा आनी खरी गरज आसा कित्याक आमी जेन्ना कुत्रे व्हरता स्टलायज करपाक व्हरता खंय व्हरता जाल्यार तांकां खंय तरी डॅमेज इंजरी जाता तर तांकां खंय तरी दवरपाक जाय 2-3 दीस ताका एक खंय तरी जागो जाय तो जाग्याचो प्रयत्न आमी थ्रू म्युनिसिपालिटी आमी करता म्हणून तांकां सांगलेलें आसा आनी तांकां सांगलां तुमचें एक लेटर तुमी प्रेस करा आय विल स्पीक टू माय कावन्सील ऑल्सो आनी आय होप डॅट कावन्सील वील टेक अ गूड डिसिजन सेंग आतां कुत्र्याचे खूबच इश्यूज जाल्लेले आसा आनी हेतून जर खंय तरी तुमकां आमकां भायर सरपाक जाय स्ट्रीट डॉग खंयसून तरी वाडपाक जायना जाल्यार तुमचो खरें योगदान आसा आनी आमकां दिसता तुमकां हेल्प करपाचो म्हणून. It's there. This ambulance is there for the Marmugua street animals. It can be dogs, cats, calves, any animal in distress. Please give us a call. We are there to help you out. It's free for all Marmugua animals. It's an initiative by Trailblazers Animal Care Foundation. सो ट्रेल ब्लेझरान फर्स्ट आमचे मुरमुगांव एरियाचो ॲम्ब्युलन्स 24/7 लॉन्च केलेलो आसा. आमचो एकूच हेतू आसा की आमी जाता तितले प्राणी जे आमचे मुरमुगांव एरियान आसात तांकां आमी सर्व करपाचे. आमची ट्रिटमेंट फ्री आसा, आमचो ट्रान्सपोर्टूय फ्री आसा. बट आमी एक अपील करता सिटीजनां कडेन की तेंच्यांनी मातशें फुडें मुखार येवपाचें आनी आमकां सपोर्ट करपाचो की आमी तांकां आनी सर्व करपाक शकता. सो एकान एवरी मुरमुगांव तालुकाचो कोण सिटीजन आसा इफ कोण खंयचे कुत्रो नाल्यार माजर नाल्यार खंयचोच प्राणी तुमकां डिस्ट्रेसान दिसता जाल्यार आमचे कडेन रीच आउट करा. आमी नंबर दितले तुमच्या माध्यमांतून. ओके आनी सेकंड थींग फुडें सरा सपोर्ट करा आमकां सो वी कॅन सर्व मोर अँड मोर एनिमल्स. थँक्यू. दिसता सुणें म्हणटा तें रस्त्यार आसपा जायना सारकें, पूण सगळ्यांनी जर आपापल्या घरा आपली सुणीं दवरलीं जाल्यार रस्त्यार कोणूच नासतले म्हणटकीर ही ऑर्गनायझेशनूच गरज ना. आमी जशें म्हणटा पुलीस स्टेशन आसपाकूच जायना पूण क्रायम जाता म्हणटकीर पुलीस स्टेशन दवरचें पडटा. तशेंच रस्त्याचेर सुणी आसा म्हणटकीर हे सगळे ऑर्गनायझेशन्स येवचे पडटा. आतां हांणी 1 वर्स फक्त व्हॉट्सॅप ग्रुपाचेर रावन सगळें काम केलां आनी ताज्या मागीर एकदम प्रूव जालें की बरें आमी सगळो व्हॉट्सॅप ग्रूप स्ट्रॉंग जाला आनी सगळ्या सुण्याचें कॅर करतात. तेन्ना मागीर आमकां दिसलें हांची मदत करपाक जाय आनी म्हणून आमी ठरयलें की हांकां पयलीं ॲम्ब्युलन्स दिवया. आमी सगळेंच गव्हर्मेंट करतलो अशें जायना, आमी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करपा जाय. तशेंच हांव सगळ्यांक मागतां की सुण्यांक फातोर मारपाचे ऐवजी जर जेवण घालें जाल्यार ताजे सारको फेथफूल आनी प्राणी आनीक कोण ना ह्या जगाचेर. कितें म्हणटा.